मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. उसगांव पार खुर्सा कडेन 2 गाडयां मदीं भिरांकूळ अपघात. दोनूय वाहनांतले मेळून 7 जाण जखमी. ड्रायव्हर गंभीर जखमी. रस्तो रुंद करात, बसयात डिवायडर, मागतात थळावे. परसकडे पेडणेच्या अपघातात ट्रक ड्रायव्हराचो बळी. माल ट्रकवाल्याचो रस्त्याकुशीच्या घराक धपको. ट्रकाचो जालो चुरो, घरांत रावपी लोक सुरक्षीत. तिखाजन मया मानग्याचो बळी. रेल्वे ट्रॅक हुपतना जालो अपघात. शुक्रारा रातीची घडणूक. वेर्णा प्लॅटो वयल्या नियोजित सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटाक खर विरोध. प्लांट आयलो जाल्यार साळ न्हय जातली बुरशी. वाठारांतल्या लोकांचेरय जातलो परिणाम. घेयात भौशीक सुनावणी. आमी तयारेत, सांगले वेर्णेच्या थळाव्यांनी. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. उसगांव पार खुर्सा कडेन शेनवारा सकाळीं 2 गाडयां मदीं भिरांकूळ अपघात जालो. ह्या अपघातांत दोनूय वाहनांतले मेळून 7 जाण जखमी जाले. ड्रायव्हर गंभीर जखमी आसा. ह्या मार्गार दिसपट्टे अपघात जातात. लोकांचे बळी वतात. रस्तो रुंद करात, डिवायडर बसयात, थळाव्यांनी सरकारा कडेन मागलां. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. 6:07 हांगा एक्सिडेंट जालो की 2 गाडयांमध्ये दोन्ही ट्रकाराक टक्कर जाल्यो आनी हांगा 7 जाणांक इंजरी जाल्ल्या. ड्रायव्हर जो आसा त्या ड्रायव्हराक चड माल लागलेलो आसा. ते दोन्ही पांय आनी हात जाल्लो आसा अशें लोक म्हणटात. कित्याक हो जो एक्सिडेंट जाला तो हो जो हायवे आसा, हायवे जो काबार जाता, हायवे जो पॅन्ट जाता थंयच जाल्लो आसा. कित्याक जे गाडी येता ताका मुखार 1 वे आसा म्हणून कांयच कळना आनी ताका लागून हो एक्सिडेंट जाता. लोकांची मागणी आसा की हो जो रोड आसा तो वायडनींग करचो आनी डिवायडर घालची म्हणून. ताका लागून हो एक्सिडेंट जावचे ना अशें लोकांचें म्हणणें आसा. बोलेरो आणि गाडी खंयची अर्टिगा कितले इंजर्ड बीन कितें जाल्या? सगळे दोन्ही गाडी इंजर्ड. कितले मनीस जातले काय म्हणटा? कितले जाण आहले? 7 जाण आले. 7 जाण. चड मारून लागला कोणा? तो ड्रायव्हरा माल लागला. फर्स्ट एक्सिडंट जाल्लो पळय न्ही तेन्ना आमी मागणी केल्ली कितें आसा फाटल्यान फोर लेन आसा आनी हांगा सगळो तिका सिंगल रोड आसा. फाटल्यान हायवे आसा 4 लेन. कर्नाटकाची गाडी येता पळय न्ही ती 4 लेनाचे रोडा वयल्यान येता. हांगा पावली की अचानक सिंगल रोड जाला आनी तो फुडें वयतकूच टर्नर सामको नॅरो रोड जाला. ताका लागून हांगासर 1.5 मिटर कटींग करून मदीं डिवायडर घालीत न्ही जाल्यार एक्सिडंट बंद जातले. ही मागणी आमी फाटले कितलेशेच म्हयने करीत आसा. आतां सुद्दां हांव 5 मिनटां पयलीं इंजिनियराक उलयलां. झाडां मारपाची गरज ना. 1.5 मिटर कांयच ना. फूल क्लियर आसा दोनी वटेनी. ऑलरेडी लँड एक्विशन जाला. एटलीस्ट 100 मिटर स्ट्रेचर दोनी वटेनी 1.5 मिटर जर कटींग करून वायडनींग करीत न्ही जाल्यार हो प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. काल सुद्दां आमचें उलोवणें जालें आनी आतां सुद्दां 5 मिनटां पयलीं उलोवणें जालां. तो परत कितें तरी करुया. आतां पळोवया ह्या 2 दिसां भितर कितें करता ते. हांगासर चालू आमचो एक्सिडेंट जायत आसा. फाटल्या 20 दिसां भितर हो 3रो एक्सिडेंट. हेजे पयलीं 2 एक्सिडेंट दोन एक्सिडेंट 2 एक्सपायर जाल्ले. हो 3रो एक्सिडेंट. दुसरे ताका इंजर्ड जाला. दोनी पांय मोडलेले आसा. दुसऱ्या गाडयेन जे जीप आसा तितून तोकली फुटलेली आसा. अशें तरेन लोकांचे जबरदस्त एक्सिडेंट. मोस्टली हांगासर एक्सिडेंट जावपाचें कारण म्हणल्यार हो सिंगल रोड आसल्या कारणान आनी स्ट्रेट हायवे आसल्या कारणान हांगासर जे आपसाच्यो गाडयो आसतात तांकां हांगासर रोडाचे खबर नासल्या कारणान हांगासर एक्सिडेंट जातात. आनी हांगासर थोडो पार्ट आसा पळय तो 1 वे जाल्लो आसा आनी थोडो अजून 1 वे जावपाचो उरला. आनी ह्याच 1 वे जावपाचो उरल्या एक्सिडेंट आसा हांगासर एक्सिडेंट घेवन जाल्लो आसा. जाल्यार सरकारा कडेन म्हाका जाता ते बेगीन हो जो थोडो पार्ट उरला हो जो वायडनींग करपाचो तो जाता ते बेगीन वायडनींग करून घेवचो. डिवायडर जाय रस्त्या मदीं. हांगासर दोनी सायडीच्यान घरां आसा. मोस्टली विलेजाक हांगासरले खूब लोक आसल्या कारणान हांगासरल्या लोकांचे स्कुलां वचपाच्या भुरग्यांचे हांगासर त्रास जाता. रोड क्रॉस करता आनी तांकां त्रास जाता. तेन्ना हांगासर डिवायडराची गरज आसा. पंचायती रेजोल्युशन कितें घेतलां? पंचायती ह्या विशयाचेर कांय
गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. पोरसकडे पेडणे भिरांकूळ अपघातांत गुजरातांतल्या एका ट्रक ड्रायव्हराक मरण आयलें. माल ट्रक घेवन वचप्यान रस्त्या कुशीच्या घराक धपको दिल्ल्यान हो अपघात जालो. ट्रकाचो चुरो जाला. घरांत रावपी लोक सुरक्षीत आसात. क्लिनराक दुखापत जाल्या. घरधन्याचें 5 लाखाचें लुकसाण जालां. दुचाकीचेंय लुकसाण जालां. पळयात संदीप कामुलकराचो रिपोर्ट. पोरसकडे पेडण्या हांगासर आयज सकाळीच एक बरो एक्सिडंट जाल्लो आसा. एक व्हडली लॉरी जी टायल्स घेवन येताली, तेचो बॅलन्स गेलो. तो न्हिजलेलो काय देव जाणा, पण तांकां चॅक करपाची गरज आसा खरी. आनी तेंच्यांनी हे बरें तेंचें घर वाटायलें, पण तेंची खूब डॅमेज केल्लेली आसा. आनी हो ह्या परिस्थितीन ट्रक सारको डॅमेज जाल्लो आसा. गाडयो ह्या हेचेर हायवेचेर कशे चलयता ते ह्या एक्सिडंटान तुमकां कळटलें की हो एक्सिडंट इतलो जबरदस्त आसा की दैव संयोगान तेंचें घर वाचलें म्हण, नाजाल्यार केदो मोठो अनर्थ जावपाची हांगासर शक्यता आसलेली. हांगासर तेंच्यांनी बिचाऱ्यांनी गरिबांचें घर ह्या हायवे केल्या, पण तांकां प्रोटेक्शन अशें कांयच ना. तांकां प्रोटेक्शन खरी दिवपाची खरी गरज आसा. आतां तेचे घराचे शटर 2 शॉप्स मोडलेले आसा. तेचे 2 गाडयो डॅमेज जाल्लेले आसा. तेचें घर डॅमेज जाल्लेलें आसा. आनी हेणें सगळें हें उडयल्लें आसा तेचें की. आनी स्वताची परिस्थिती ह्या ट्रकान ही अशी करून घेतलेली आसा, म्हणजे केदो जबरदस्त धक्को आसतलो हें तुमी पळोवंक शकता. कारण कॅबीन हे तेचें कांयच उरलेलें ना. आनी अशा परिस्थितीन हो गाडी अश्यो चलयता हायवेचेर आनी अशें एक्सिडंट जाता. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली. राज्यांत आतां चडशा वाठारांनी तळ्या वयर वा शेतां वयर आयिल्ली मानगी दिश्टी पडपाक लागल्यांत. तांकां जीवनदान मेळ्ळें, पूण मये शेतांत राबितो करपी मानग्याचो बळी गेलो. शुक्रारा तिखाजन रेल्वे क्रॉसिंग वाठारांत राती कडेन मानगे रेल्वेचो ट्रॅक हुपपाचो यत्न करताले. रेल्वे ताच्या वयल्यान गेली. मानग्याचो बळी गेलो. पळयात. काल रात्री 11:30 ते 12 वरांच्या मदीं नेत्रावती एक्सप्रेसाच्या फोना एक मगरी येवन तिखाजन जंक्शन हांगा तिका मरण आयिल्लें आसा. आतां आमी पळयतात की खुबशे वायल्ड एनिमल्स जे आसा ते रेजिडेन्शियल एरियेन येवपाक सुरू जाल्यात. आनी रेल्वेच्या मदीं खुबशे एक्सिडंट जातात. तशेंच गोरवां येतात. तशेंच खुबशे वायल्ड एनिमल्स आमकां पळोवपाक मेळटा की तांकां मरण येता रेल्वेक आपटून. आयज राती जी घटना घडली ती एक दुख्खद तशी घटना. सादारण 10 फुटाचे जे मगरी आसली ताका रेल्वे पोना पडून मरण आयिल्लें आसा. आनी आयज सकाळीं ताका फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ताचे 2 कुडके जाल्ले ते व्हेल्लेले आसा. अशें जावपाक जायना, कित्याक तर खुबशे वेळार आमी पळयतात ह्या दिसांनी मगरींचें जें आसा तें सगळेच कडेन दिसपाक लागलां. आमी फाटीं बाळशी हांगा पळयल्लें की एका तळ्यान आसलें. तशेंच सावथाकूय खंय तरी एका शेतान आमकां मगरी पळोवपाक मेळ्ळी. आतां जे मगर आसात ते एक न्हंय आसा थंय आमकां दिश्टी पडटाले, पूण आतां ते इंटरनल हितून येवपाक लागला. आनी इंटरनल उदक आसता थंयसर, म्हणजे थंयसर कनेक्शन न्हंयचें कांयच ना. आनी ज्या जाग्यार मगरी दिसपाक जायना थंयूय आतां दिसपाक लागल्या. हातून जे रेजिडेन्शियल एरिया आसा तशेंच लोकल्स आसा, ट्रॅव्हलर्स आसा कोण रस्त्यांचेर, तांकां धुक्को निर्माण जाता. आमी पळोवंक जाय की जे हे आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तेंच्यांनी लक्ष दिवपाक जाय. खंय खंय मगरी आसा दिसतात तांकां धरपाक जाय आनी अशें सुरक्षीत अशें हितून थंय व्हरून तांकां रेस्क्यू करून सोडपाक जाय. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकार आनी भक्तीपय बाळगी. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. वेर्णा प्लॅटोचेर येवपी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट हाडपाक सोदतात. तो आयल्यार साळ न्हंयत बुरशें उदक वतलें. तशेंच लोटली नावेलकारांकय त्रास जातले अशें म्हणत ह्या नियोजीत प्लांटाक ग्रामस्थांनी खर विरोध केला. प्रत्यक्ष आनी अप्रत्यक्ष अशा दोन्ही तरांच्या प्रकल्पांच्या संभाव्य पर्यावरणीय परिणामांचेर उपाय काडपाक भौशीक सुनावणी घेयात, थळाव्यांनी मागला. वेर्ना प्लॅटोचेर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट हाडपाक सोदतात. तो आयल्यार साळ न्हंयत बुरशें उदक वतले. तशेंच लोटली नुवेकारांकय त्रास जातले अशें म्हणत ह्या नियोजीत प्लांटाक ग्रामस्थांनी खर विरोध केला.
प्रत्यक्ष आणि अप्रत्यक्ष अशा दोनूय तरांच्या प्रकल्पाच्या संभाव्य पर्यावरणीय परिणामांचेरी उपाय काडपाक भौशीक सुनावणी घेवची थळाव्यांनी मागला. आम्ही असा वेर्ना प्लेटोचेर आणि हांगाच माझ्या फाटल्यान जर तुम्ही पळोवंक शकता की हांगाच तो सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाचो जो गार्बेज प्लांट येवपाचो अशें लोकां कडल्यान कळयलें आसा आनी लोकांचे हेचेर विरोध आसा. लोक निशेध मारपाक हांगा जमा जाल्ला आनी तेंच्यांनी म्हटलां की हो जर गार्बेज प्लांट हांगा येत जाल्यार हांगा जे लोटली नुवें जावं बाकीचे एरिया हांकां हाचो इफेक्ट जातलो. हेचो जो इफेक्ट हा तो साल रिवराकूय जातलो कित्याक हांगा जे प्लेटो वयल्यान जे वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेटीचे जे प्लेटो वयल्यान जे उदीक जे सगळें वयता ते साल रिवरीन वयता आनी ते अप टू बेतूल मेरेन वयता आनी हे सरावंडींग जे विलेजीस आहा हेचे इफेक्ट जातले आनी त्याच खातीर तेंच्यांनी म्हटलां की हांगा हो जो सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाचो जो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट येवपाचो तो खंय तरी येवपाचो न्हू. हांगा फक्त जे लोकां खातीर जो हो बरें नेचर हॅबिटेट हा ते खंय तरी रावचे आनी जे उदीक आनी जे बाकी निसर्ग हा तो खंय तरी राखून दवरपाचो अशी तेंची मागणी आसा. Now they are having a public hearing. So this is a kind of a preemptive kind of a thing to tell the government what you are doing is basically wrong and will not be acceptable by the people. Okay? So this public hearing they are planning to have, the government is planning to have very soon. So when they have it, all this will be brought to their notice. But this, what you read, is in advance. May I? It is Rotoli, Kamorli, Nuve, Verna, Nagwa, Kelosi. And all these panchayats have taken a resolution that we don't want the plant. This is a long time. We're fighting on it for a long time. The aquifer is shared by all of the villages, including Kamorli. In the EIA report, I can show you. We are talking of Riverside over here. That side is going into Zuari. Is a point of contention is already encompassed in the brief. Let's not speculate. We'll wait for the response and then reply and let it get be deliberations. We will let you know from time to time. Thank you. Directive from High Court is there that every village has to have their own waste management set up. Some villages have done. Some of the villages which have not done have been fined. So what I would say is no to this plant, and whatever the expense that is going towards this plant, distribute with the villages for each panchayat to set up their own plants. That is the solution. You can't burden one place for garbage coming from somewhere else. But in every panchayat, this is the major problem. Everywhere, everybody is objecting. Not in my panchayat. But decisions of Nuve say no means no at no cost. And this agitation is going to increase, or We have taken a lot of agitation to its conclusion. When the time is, when the time. We have taken all this, lots of this agitation to its final conclusion, and this is for our survival. We will not leave this to go. So, at no cost. 39 villages are going to come with their waste. And there are court directives. I need to give you small examples. There are a couple of panchayats which are breaking down their own wet waste into organic waste, and they are doing a very fantastic job. म्हाका दिसना की असले सेंट्रलाइज सिस्टम हाडून सगळ्यांचीच वाट लावपाची गरज. कमिटी आतां डिसायड करतली. एक डेलिगेशन घेऊन गेल्ले. ही इज फुल्ली अवेअर ऑफ द circumstances and the concerns expressed by the citizens and the residents and the constituents of this constituency. We will have a discussion. आनीक ताणे एक आश्वासन दिल्ले आणि डिस्कशनान तो पार्टिसिपेट जाल्लो असेंब्लीन. सो ही इज फुल्ली अवेअर वॉट ही हॅज टू डू. दुसरो प्रश्न, समज आतां सरकार मुखार गेलो हे प्लेसीर तो प्रोजेक्ट हाडपाक, वॉट वूड बी द फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन? वी विल क्रॉस द ब्रिज वन्स व्हेन इट कम्स. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, जवाहर बर्वे आणि सानिका नागवेकार. जंगलाचेर मनशाचें आक्रमण जावपाक लागिल्ल्यान रानवटी जनावरां आतां लोकवस्तीत आलाशिरो सोदपाक लागल्यात. शुक्रारा आसागांवां DMC कॉलेजी लागसार आसागांवच्या एका थळाव्याक बिबटो दिश्टी पडलो. बिबटो लोकवस्तीच्या दिकेन गेला खंय. रान खात्यान बेगोबेग ताका ताब्यांत घेवचो, थळाव्यांनी मागलां. पळयात पुराय बातमी. मनशां येयले तो कुत्र्यांक उतरान बारीक घेवन खाता आनी तो येता तुमच्या आसगांव जाता न्ही सगळ्यांक भोंवपाक. आतां हांव आतां जितलो आमकां कंप्लेन येता एक म्हयनो मागीर आमकां कंप्लेन येता. मुवींग आसता ते एका फावटी रेगुलर एका जाग्यार येता. सपोज कोणाचो गोठो आहा त्या जाग्यार तो रेगुलरली येता. आयज पयलो फाल्यां तेन्ना आमी कितें करूं शकता. मुवींग तुला तर कितें हांव कामाचो सोडून आतां हांगासर DMC देंवतलो पळय
म्हाका कॉल येयलो म्हणून मातशें फाटल्यान थंयसर उबो रावलो म्हणजे कारीन पार्क केली आनी उबो रावलो फोनार उलोवपाक सडनली हांगाच्यान वयरसून एक बिबटो वाघ रोड क्रॉस करून सारको सकयल लोक वस्तीन सकयल गेलो सो हांगासर सकयल आमची सगळी लोक वस्ती आसा म्हाका दिसता फॉरेस्टान तिणी बेगींतल्या बेगीन येवन हांगा त्या बिबट्याक धरपाचो नाजाल्यार हांगा लोकांच्या जिवाक खूब भंय आसा कितें म्हणटा हांगा सर हांगा गोंगेरो वाडो म्हणटा DMC कॉलेजीच्या जस्ट सकयल हांगा पयलीं एक्चुली हांगा नोबे कदेल म्हणून हांगा फामाद आसली ती हांगासर आसली थंयसून सारको सकयल गेलो केन्ना आतां जस्ट एक 15-20 मिनटां पयलीं ऑलमोस्ट केदो बरो व्हडलो आसा म्हाका दिसता तो आमी शिवोले जो मारना शिवोले आमी जो फोटो पळयतात न्ही म्हाका दिसता तोच तो दिसता कित्याक तेदोच तो दिसता फोटोवारी हांगासर सरावंडींग एरिया कितें स्कूल जंगल आसा जंगल म्हटल्यार हे सायडीक आमची DMC कॉलेज येता लेफ्ट सायडीची DMC कॉलेजीच्या वयल्या पटार आनी रायट सायडीक हांगा सकयल आमची घरां वयता फाटी बरें पार्किंग हांगा सायडीक लायलेलें हांव फोन येयलो ना तर रावलो क्रॉस जालो काय तो फोटो मारूंक मेळना आनी हांगा तुमी पळोवंक शकता की कंटिन्युअस गाडयांचे मुवमेंट आसा लोक चलत रोड क्रॉस करता म्हाका दिसता फॉरेस्टाच्या लोकांनी मातशें बेगिनातले बेगीन येवन ताका कितें तरी ताका धरपाची कितें उपाय करपाक हांवें पळय सारको अरे पळय ते जाग्यार रावत ना रे हय गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. क्रायम ब्रांचीच्या एसपीन दिल्ले स्पश्टीकरण म्हळ्यार आपल्या DGPक वाटावपाचो यत्न काँग्रेसीचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरान म्हळां. आसागांवचे घर मोडपाच्या एकूण प्रकरणात भारत सरकाराच्या हाय रँक अधिकाऱ्याचो हात आसा. आदी DGPक ताज्या पदावयल्यान कार्यमुक्त करात. केस CBI कडेन दियात ताणें मागलां. क्रायम ब्रांच एसपीन काल DGPच्या वतीन स्पश्टीकरण दिलें. तातूंतल्यो चुको ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरान दाखोवन दिल्यो. DGPक थाकाय मेळोवन दिवपाचो हो यत्न अशें म्हणत ही केस हाताळपाक कमिटी काडची. रिटायर्ड हायकोर्ट जजान ती हाताळची पूण पुलिसांचो हे कमिटींत आस्पाव करचो न्हू ही मागणी परत ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरान लावन धरली. पुलीस महासंचालकाक गुन्यांवांतलो साथीदार करचो अशेंय मागले. There are two issues. One is the FIR by that family and the other is action against the PI. The FIR by the family is against the builder, against the owner, against the bouncers. Nothing to do with any officers named. So how does the SP of crime branch get up and make statements in respect of the other issue which is not before him? Second, in his press briefing, he makes a statement that the statement of PI Prashal Desai is not signed and not verified. Please listen very carefully to it. The statement of Prashal Desai, the PI, is not signed nor verified. First, he accepts it is a statement of Prashal Desai. Second, how does he have access to that file, which is not still within his jurisdiction? How did he get access to know it was not signed? If he knows it was not signed, but it was sent by Prashal Desai, it is clearly it was sent by Prashal Desai. This shows overstepping of the limits by SP Crime Branch to protect his DGP. That if the matter is handed over to Crime Branch, this officer will be under the supervision, under the direction and under the control of the DGP, who is named in that second part as the man who has made phone calls, the man who was intervening at every point of time to take action or to withhold from taking action, and therefore his direct involvement is a matter of concern for the state. It is a concern for crime. Remember, under section 162 of the CRPC, statement made by a witness, because an accused can also be a witness, is not to be signed by such a witness. So any statement in an investigation, please understand this, not in an inquiry, in an investigation, and the investigation commences after FIR is registered. There are bigger players involved, more police force officers, senior officers involved. It is named in the statement of the so-called unsigned and the so-called unauthenticated, unverified statement of Prashal Desai,
named several other officers. And I have reason to believe, I still will make this charge, that there are other players in high rank of the government of India who would be involved in this. And that is why the matter must go to CBI. It should be an inquiry by an inquiry commission headed by a retired High Court judge. And I had said in the beginning, no police officer should be involved, because then they will manipulate that inquiry. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, जवाहर बर्वे आणि सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पणजे बांबोळे डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमात फर्निचर प्रदर्शन आणि CSI भरला. विविध तरांच्या फर्निचराचे 3 दीस प्रदर्शन दवरला. घरच्या सजावटीच्या विविध वस्तूंचे प्रदर्शन आणि विक्रो चालू आसा. लोकांनी अवश्य या प्रदर्शनाचो लाव घेवचो, आयोजकांनी उलो मारला. घरात उपेगाक पडपी वस्तू, लाकडी सामान आणि हेर सजावटींच्यो वस्तू अशे तरेचे आयटम विकपी स्टॉलां श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमात दवरल्यात. वेगवेगळ्या विक्रेत्यांनी आपली स्टॉलां लायल्यात आणि तांकां उपट प्रतिसादय मेळटा. 28 तारखेक सुरू जाल्ले हे प्रदर्शन 30 तारखे मेरेन चालू उरतले. We are having this exhibition of CAI, that is Construction, Architecture and Interiors, which we have organized in Shamaprasad Indoor Stadium. Along with that, we also have the furniture fair. So we have, as usual, the variety of furniture here that is inclusive of your carving, teak wood, leather, outdoor and shisham and a lot more. So there's a lot of variety. Plus also you have the entire construction and interiors and architects here. So you can come here, you will have the entire solution under one roof, including your housing, all the issues what you have about your housing, plus your furniture, everything can be done in one place. The timings would be from 10 AM to 8:30 PM and the show begins from today, that is the 28th, till the 30th of this month. So it's a 3-day show. So today one day is already over. Do not delay. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि भक्तीपै बाळगी. 33वे सुपर सॉकर फुटबॉल सर्तींत फादर आग्नेल पारोडान DBO फातोर्डाक हारयलो. 3-0 अशा गोल फरकान ही मॅच सोंपली. बाणावली दांडो खेळामळार फादर आग्नेल पारोडान DBO फातोर्डाक 3-0 अशा गोल फरकान हारावन 33वे सुपर सॉकर सर्तीच्या क्वार्टर फायनलीन सुवात मेळयली. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आणि संगीता ओली. 2 जुलै मेरेन IMDन येल्लो अलर्ट जारी केला. अदमासा प्रमाण पुराय गोंयांत चडशा सुवातींनी कमी चड पावस पडपाची शक्यताय आसा. राज्यांत कही धूप कही छाव अशें वातावरण पळोवपाक मेळटलें.
गोंय राज्यांत नैऋत्य मान्सून सक्रिय आशिल्लो. कांय सुवातांनी खर वाऱ्या वांगडा उटंगाराचो पावस पडूं येता, जाल्यार कांय सुवातांनी हलको पावस पडटलो. आयचे चडांत चड तापमान 33 डिग्री सेल्सियसच्या सुमाराक उरतले, जाल्यार उण्यांत उणें तापमान सुमार 25 डिग्री सेल्सियसा मजगतीं उरतले. IMDच्या अदमासा प्रमाण येता त्या दिसांनी व्हडलोसो बदल जावचो ना. 2 जुलय मेरेन IMDचो येल्लो अलर्ट. गोंयांत कमी चड पावसाची शक्यताय. कांय वाठारांनी वाऱ्या वांगडा उटंगाराचो पावस. तापमान उरतले स्थिर. शेनवारचे तापमान 33 ते 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगाचो.